हाय एव्हरीवन, आय एम बॅक विथ माय अनदर व्लॉग. सकाळी उठली, फ्रेश बीन झाली आणि भायर सरली आमच्या आईच्या पयल्या लोकेशनार वचपाक. सो आईचे पयले लोकेशन अक्कलकोट हे पळया. ये खाना खाने के लिए ये सब लोग खड़े हैं. इधर इतना लोग है खाना खाने के लिए, आज हम भूखे रह जाएंगे इधर. खरेच ही लाईन पळयात, कितली गर्दी असा. यहाँ पे पहले यहाँ पर पहले बड़ा पार्किंग था. अभी सब तोड़ के अभी ये बिल्डिंग बना रहे हैं यहाँ पे हम लोग. आणि मागीर आमी गेली देवळान वचपाक. देवळान इतली गर्दी नासली. जेवणाच्या लायनीक पळोवंक अशें दिसतालें की भरपूरच गर्दी आहा म्हणून, पूण इतली कांयच गर्दी नासली. आनी हो पळयात, हो देवळांतलो भितूरलो व्यू. ही पळयात, ही लायन, इतलीच गर्दी. आणि थंयसर फोटो काडपाक अलावड नासले, तर सगळ्यात वाटेन तेंचे मनीस आसले. पण एक तो फोटो काडला, तुमकां दाखयला तो. आनी हांगा म्हणून फोटो काडपाक रावली, पण कितली गर्दी आसा. सो ते पळोवन आमकां फोटोय नाका कसो जालो. तेका लागून आमी भायर सरोन गेली. देवळांसून भायर सरोन तुमकां ते वाटेक कितें कितें घेवपाक मेळटा. रुद्राक्षाची माळ, दोरे, बुकां, धूप, खूब कितें कितें आसा. आनी म्हाज्या डॅडीक अत्तर खूब लायक, सो तो ट्राय करून पळयतालो. दनपारच्या वेळार पावल्यात थंयसर आमी. आनी जेन आसतना आमी फुडल्या लोकेशनार वयता अशें केन्ना जावंकूच शकना. तर गेली आनी रावली लायनीक उबी. चड गर्दी नासली, आमी रोखडीच पावली. आनी थंयसर चेड्यांची आनी चेडवांची लायनी सेपरेट आसल्यो. देवाचें जेवण म्हणजे वा. इफ तेच आमी घरा गेल्ले जाल्यार तें आमकां जेवपाक जायना. बट ते वचोन देवळान आमी खंय जेयली किंवा खंयच्या मठान जाल्यार खरेंच बरें लागता, रुचीक सारकें, आनीक जाय कशें दिसता. मागीर आमी जेवन बीन भायर सरली. डॅडी म्हणपाक लागलो हांगा तरी एक फोटो काडया स्वामी कडेन. सो मागीर फोटो बीन काडलो. आनी थंयसरूच फुडें वचोन एक गार्डन आसा आनी देवूळ आसा. आनी भुरग्यांक लागून खेळपाकूय थंयसर खूब कितें कितें आसा. तुमी मुद्दम वचून पळोवचें. आनी मागीर थंयसरल्यान आमी भायर सरली आमच्या नॅक्स्ट लोकेशनार वचपाक. मागीर आमी आमच्या नॅक्स्ट लोकेशनार पावली. आनी हें पळयात, हांगा कितलेच भाशेचे चणे आसा. सो आमी आतां पावल्या आमच्या सेकंड लोकेशनार आनी तें जावन आसा तुळजापूर. अशें दिसता पळयात, तुळजापूर. मागीर हांगा फुलां बीन घेतली आमी आनी गेली सोमती देवळान. हें पळयात, देवळान पावल्या. आनी एक सांगता तुमकां गायज, तुमी देवळान वयच्या पयलींनूच तुमचे स्लिपर्स खंयच्या तरी एक शॉपाचेर काडून दवरा. कित्याक थंयसर तर तांकां स्लिपर्स तुमचे मेळत जाल्यार ते काडून सगळे गार्बेजीन व्हरून उडयतात. मागीर आमी पावली भितून देवळा कडेन. हें पळयात अशें आसा. तरी भितून वचून आनी दर्शन घेवपाक लायनीक उबें रावचें पडटा. हांगा ते वचपाक दिता हरशीं, बट तेंचें आतां रेनोवेशन चालू आसा, तेका लागून तेंच्यांनी तें बंद केलां. आतां आमी पावली मेन देवळा कडेन. आतां आमी वयता दर्शनाक भितून. पूण हांगा पळोवन अशें दिसता की मात्तूय गर्दी आशिना म्हणून. पूण हेचें कितें परतेंच जालें. थंयसर इतली गर्दी तुमीच पळया, दाखयता तुमकां. आनी आमी एका वरान देवळान भितून पावली. हांवें कॅप्चर केला, म्हाका खबर ना तुमकां दिसता जाल्यार. थंयसर काडूंक मेळना. इथे पळय फुडल्यान ती उबी आसा आनी फाटल्यानूय उबो आसलो, तरी हांवें कॅप्चर केला. आनी ह्यो लायटी रातच्यो पेटोवन देवूळ इतलें उठोवन दिसता, खरेंच खुबूच बरें दिसता. आनी थंय लेमन टी मेळटाली. म्हटल्यार दीदीक एक पिवोया म्हणून. सो मागीर पियाली बीन आनी भायर सरली आमी आमच्या नॅक्स्ट लोकेशनार वचपाक. तुमी म्हणटा आसतली न्हू, ही कांय खायनान भायले, जेयनान दिसता. बट गायज, अशें समजूं नाकात की आमी कांयच खायना. आमी कंटिन्यू खायत आसता. हांव फक्त व्लॉगान तुमकां दाखयना. सो आयच्या खातीर इतलेंच गायज. थँक्यू फॉर वॉचिंग. हांव मेळटा तुमकां नॅक्स्ट व्लॉगान. बाय, गूड नायट.